जात्रेक जी चेंगराचेंगरी जाली ताजे वयल्यान तुमी काय शिकूंक ना? तुमकां एक संवेदनशीलता म्हणून कांयच ना। अरे थंय येदे व्हडले प्रकरण अशाच कारणाक वन ऑफ द रिजन आतां जे कारणां खातीर थंय जी चेंगराचेंगरी जाली माता लोयरेच्या जात्रेक उत्सवाक, तातूंत एक कारण हेंय आशिल्लें की लोक म्हणटा की थंय शॉपां वाडयली म्हणून जागो कमी जालो। पण आता दोनाय सायडीन लागले तुम्ही आता मार्किंग केले म्हापसा म्युनिसिपालिटीन तुम्ही जायसा एवढेच ना म्हणून गार्डनाक तेकोन आता दोनाय सायडीन लागले आनी हांगा मदीं लागले। हांगा एक गाडी सोडची ना मरे हांगासर। तुम्ही हांगा पर्यंत मार्किंग केले पळय हांगा पर्यंत एवढेच मार्किंग करून ना तुम्ही सांगले आमकां कितें। हांवें म्हाजे आहा व्हिडिओ आहा म्हाजे कडेन हे पळय हांगासरूय लायला हांगाय लायला तेवढ्यानूय लायला हे कितें तें कळना। आतां हांव आतां इस्पेक्टर शेखर गांव तोय आसलो मार्किंग करतना पळय आता पळय हांगासरूय लायला हांगा गाडयो सुट्टले काय म्हणटा हांगासर फेस्ता दिसा कितें प्रॉब्लेम जाता हांगासर आनी हे कितें चलना काय म्हणटा म्युनिसिपालिटी हे तेवढ्यानूय लायला पळय प्लस तेवढ्यान जे हॉटेलाचे थंय बॉक्सां लागलेली आहा तेवढ्यान पळय कितें तें हे कितें नाकाल्लें काय म्हणलें हांगासर पळय मरे कोण दोन गाडयो दवरतले दवरूंक मेळना मरे हांगासर। आतां ते पयर तेंच्यांनी मार्किंग केलां म्हापसा म्युनिसिपालिटी इन्स्पेक्टर आसले सगळे आसले हांगासर इंजिनियर आसलेले कितें आनी हांगा तेंच्यांनी दाखयलेलें हांगा ना म्हणून कांयच हे पळय हांगासर कांय ना तेवढेन ह्या गार्डन तेकोन कांय ना हेवटेन कांय ना आनी आमी कशी जालेले पोरूं हांगा अशें ब्लॉक जालेल्यो गाडयो पोरूं हे पळय हांगाय दिले तेंच्यांनी हे पळय कितें पळय आतां हे आतां आमी कशी जालेले हांगा लायना म्हणून ते हेवटेन तेवटेन आतां पळय मार्किंग केला तुमी न्हू मार्किंग केल्लें तुमी कितें हे कितें नाकाल्लें आतां हे पळय हांगा पळय आनी मागीर कितें जालें न्हू गाडयो सुटना एम्बुलन्स सुटना आनी मागीर मेल्या उपरांत रडा खेळटा कितें हे पळय आतां कितें तुम्ही हांगा मार्किंग केल्यात मग तुम्ही हांगा तुम्ही ना म्हटलेलें कितें हो आतां आयस्क्रीमचो स्टॉल बी पळय लायला हांगासर पळय आतां पळय कित्याक हांव आसलेलो तेका लागून हांव फुड्यान रावलेलो मार्किंग करतना पळोवपाक की हांगा अशें जाता गाडयो हांगासून सुटनात कितें ही जी फेरी आहा फेस्ताची फेरी चर्च कमिटी ऑर्गनायज करिना म्युनिसिपालिटी ऑर्गनायज करता। हांव नको कित्याक इतले तुमी स्टॉल वाडयतात ते कोणाक फायदो आहा हेजेर हे आतां कितें आतां हे जें व्हडलें आतां हांगासर लायलेलें आहा हांगा। नमस्कार, हांव जितेश कामत शेखर नायक यूट्यूब चॅनलाच्या वतीन आज आमी हांगा आयिल्ले आसा मिलाग्रिस चर्चीच्या फेरयेक आनी हांगा शॉपां घालप जी फेरी आसता ताज्या खातीर जे शॉपां आसता ते बांदप चालू आसा आनी 2 दीस पयलीं हांगा म्युनिसिपालिटी येवन हांगा मार्किंग केल्लें आनी खूब जाणांनी जांकां दारान म्हणजे जशें रेमन्सो हॉस्पिटल मागीर कलंगुटकर हॉस्पिटल ही जे स्पेशली रेमन्सो हॉस्पिटल बी आहा तें हॉस्पिटल म्हणून तांणी सांगिल्लें तांणी रिटर्न कंप्लेंट सुद्दां म्युनिसिपालिटीक दिल्ली की आमच्या ते हॉस्पिटलाच्या भायर ती शॉपां घालनाका कित्याक कोणी समज इमर्जन्सीक आयलो जाल्यार तांकां भितर येवंक मेळचें ना। तशेंच हांगा जें गार्डन आसा मदीं अलंकारा कडेन त्या गार्डनाच्या सुद्दां सरावंडींग थंय मार्किंग करून आशिल्लें त्या भायर मदीं सुद्दां खूब कडेन मार्किंग करून आशिल्लें। आज जर आमी हांगा येत कित्याक बाब शेखर हाणें म्हाका आपयलो मुद्दम दाखोवपाक हांगा परिस्थिती जाल्यार हांगा परिस्थिती अशी आसा की हांगा मार्किंग ना थंय सुद्दां स्टॉलां घालप चालू आसा आनी रेमन्सो हॉस्पिटल ताणें एक्चुअली ऑब्जेक्शन हाडिल्लें तरी ताज्या भायर ती स्टॉलां घाल्ली। मागीर हांगा जर पळयत अलंकारा कडेन थंय पळय सायडीक तुमकां दिसता हे पळय हांगा हाडून सामान दवरलां आनी ते स्टॉल घालपाक चालू आशिल्ले ते बाब शेखरान ऑब्जेक्शन हाडना फुडें तांणी आतां ही स्टॉलां काडपाक स्टार्ट केले आनी तेवटेनूय तांणी स्टॉलां सद्या काडप सुरू केलां। आतां आमी नकळो कितपत ते काडटले आनी परत दुसरे कडेन खंय घालतले ते आमी नकळो कित्याक हेवटेन रायटानूय आमी जर पळयत हे आमचे ह्या सायडीन ह्या गार्डनाच्या समोर थंय तांणी हाडून सामान दवरलां पळय हो तो जो हो दिसता पळय रोड रोलर दिसता तेजे फाटल्यान सगळे ते पोतयो कश्यो आनी कितें स्टँड कशें हाडून दवरला हेंय सामान हाडून दवरला। आतां हे सगळें सामान एक्चुअली स्टॉल घालपाक ताणें हाडून दवरिल्लें आसा। जो कन्सर्न कावन्सिलर आसा ताका सुद्दां बाब शेखरान फोन केलो तेन्ना तो म्हणूंक लागलो ना ते मागीर खंय वतले आनी अशें कितें भाशा तो हाराहारीची करूंक लागलो। हांगा पयलीं म्हणजे 2 दीस तुमी पयलीं येता आनी थंय मार्किंग करता तुमकां ऑब्जेक्शन आसतना तुमी ते घालता म्हणजे पयर जात्रेक जी चेंगराचेंगरी जाली ताजे वयल्यान तुमी काय शिकूंक ना? तुमकां एक संवेदनशीलता म्हणून कांयच ना।
अरे थंय येदे व्हडलें प्रकरण अशाच कारणाक वन ऑफ द रिजन आतां जे कारणां खातीर थंय जी चेंगराचेंगरी जाली माता लोयरेच्या हाका जात्रेक उत्सवाक, तातूंत एक कारण हेंय आशिल्लें की लोक म्हणटा की थंय शॉपां वाडयली म्हणून जागो कमी जालो. अरे तुमकां पयशांचें चड पडलां काय लोकांचें चड पडलां? हांगा कितें आसा, हे पयशे खंयचे चर्चीक वचना, हे पयशे म्युनिसिपालिटीक येता आनी ते ओवर द टेबल आनी अंडर द टेबल कितें आसता ते सगळ्या लोकांक खबर आसा. ते कोणाक खंयच लिपून उरिल्ले ना, आज ते ओपन सिक्रेट जाला. म्हणून ही स्टॉलां वाडपा फाटल्यान कारण कितें हेय सगळ्या लोकांक खबर आसा. अरे तुमी तुमची बॉल्सां भरता बरा, पूण लोकांचो जीव धोक्यान घालून न्ही. आज तुमी हांगा जर दोनूय सायडीन कंजंक्शन करशा, हांगाय फाल्यां चेंगराचेंगरी जातली, ताजो रिस्पॉन्सिबल कोण? आज हांगा पळय थंय कलंगुटकर क्लिनीक आसा, ताज्या फुडें मागीर ते आडो घालून तो रोड बंद करता. पूण ताज्या आयल्यान जे आसा पळय सगळे, किंवा रेमांचोक एक वाट सोडटा आनी थंय बंद करता. आतां ही सगळी ट्रॅफिकाक ओपन आसता. हांगा जर तुमी स्टॉलां घाली जाल्यार हांगा टर्न बी कशे घेतले? हांगा फाल्यां ट्रक आयलो आनी टर्न मारता जाल्यार कोण चिड्डूंक शकता मरे हांगा. मागीर जेन्ना कितें दुर्घटना जायत जाल्यार हेच लोक हाका आनी ताका बोटां दाखयता. मागीर म्युनिसिपालिटी हात वयर करतली, तेवटेन ते गव्हर्मेंट हात वयर करतले. कारण जात्रेक आमी तेच पळयता, एका वाटेन कमिटी हात वयर करता, दुसऱ्या वाटेन गव्हर्मेंट हात वयर करता, कमिटी त्या धोंडाक जबाबदार धरता. अरे हें चल्लां कितें? तुमकां पयलीं मॅनेजमेंट करूंक कळना, आतां हाकाच मिसमॅनेजमेंट म्हणटा. आज आमी म्हापशान बाब शेखराक हांव ताजें देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ताणें पळय अशें होवंक जाय. पयलीं येवन ताणें सांगलें पळय हांगा कितें जावंक शकता तें, आनी तरी तुमी जर मॅनेज करिना जाल्यार कितें जातलें? हाका मिसमॅनेजमेंट, आनी हें मिसमॅनेजमेंट सगळें करप्शना खातीर जाता, हो म्हजो पूर्णपणे आरोप आसा. आनी जर करप्शन ना हातून जाल्यार ही सगळीं स्टॉलां आयच्या आज काडची आनी बाकीचे कोण आसा तांकां घालूंक दिवची न्ही. जितलें डिमार्केशन तुमी केल्लें आसा तितलींच शॉपां घालची, आनी कोणाचें जर ऑब्जेक्शन आसा जाल्यार थंय स्टॉलां घालची न्ही. ह्याच फेरीचे उलयता आसतना आतां वयल्या सायडीन म्हणजे मिलाग्रिसाच्या सायडीन जे सिमेट्री आसा त्या जे रोडार स्टॉलां दिल्या पळय ते 8 दिसां खातीर दिल्या. आनी सकयल्ल्या सायडीन म्हणजे ओल्ड आजिलोच्या सायडीन जी स्टॉलां आसा, मार्केटान वचपाचो जो रस्तो आसा थंय जी स्टॉलां आसा ती जवळ जवळ फर्निचराची स्टॉलां ती 15 दिसां खातीर दिल्ली आसा. आनी ती स्टॉलां 15 दिसां खातीर दिवं, ती चालू जाल्यार 30 तारखेच्यान 29-30 तारखेक तांणी हाडून फर्निचर दवरले आनी सुरू सुद्दां केले. हांव मुद्दम म्युनिसिपालिटीक सांगूंक सोदता की जे फर्निचर शोरूम आसा, बाकी कोणाची बाबड्याची दुकानां आसा, जे टॅक्स भरता, GST भरता, सगळें भरता, तांकां कितलो त्रास जाता तो तुमकां खबर आसा? अरे तुमी 8 दीस दिया मरे, 15-15, 20-20 दीस तांकां कित्याक दिता? अरे लोकल जे हांगचे आमचे गोंयकार, स्पेशली म्हापशेकार जे दुकानदार आसा, जाणी इतलो देस्पेस करून इतले म्हारग शॉप घेवन शोरूम काडल्या, थंय फर्निचराची शॉपां घाल्या, तांणी कितें करचें? अरे तुमकां मात्तूय विचार ना कोणाचो. तुमी फक्त येता, निवडून येता आनी 5 वर्सां फक्त आपली बॉल्सां भरपाक सोदता मरे. तुमकां हरशीं हाडटा जनकल्याणा खातीर, असलें जनकल्याण तुमी करता, हें जनकल्याण. अरे लोकांचे बाबड्यांचे बिजनस तांकां. म्हाका फाटीं सुद्दां तो फर्निचराचें एक दुकान आसा तो म्हणटालो, तो म्हणटा की आमकां कितले त्रास जाता खबर आसा? हें कितें आसा, फर्निचर अशी गजाल न्ही की आज घेतले परत फाल्यां घेतले. कारण ताजे वयल्यान म्हाका कळ्ळें, तो म्हणटा फर्निचरा बी मनीस आसता तो एकदां घेता वर्सान आनी मागीर ताका गरज पडना, मागीर आमचे कडेन कोण येतलो काय म्हणटा. तरी आसतना तो म्हणटा आपूण समजता की एक फेरी बिरी आसता, ताज्या खातीर एक थोडी शॉपां तुमी दिया, पूण ती बी रेस्ट्रिक्टेड टायमाक दिया, 8 दीस. अरे 15 दीस, 20 दीस, म्हाका तांणी कितें करपाचें? ही आज सारकी गंभीर विशय आसा. म्युनिसिपालिटीन हाजेर विचार करपाचो गरज आसा. आनी हांव मागता की म्हापशेकारांनी, म्हापशेच्या लोकांनी हाजेर गंभीरतेन विचार करपाचो गरज आसा की तुमी मतां कोणाक घालता. हे तुमी सगळे जे घडटा म्हापशान ताज्यांतल्यान विचार करा. आज यूट्यूब आसा, मागीर फेसबूक आसा, सोशल मिडिया आसा, म्हणून तुमकां माध्यमां मार्फत ह्यो गजाली कळटा. जसो बाब शेखर आज म्हापशान काम करता, ताज्या खातीर तुमच्या मेरेन हो सगळो जो गैरप्रकार आसा तो पावता. म्हणून हाज्या फुडें विचार फक्त करा, मतां घालतना. हांव विनेश नायक. सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदता की हो आयचो जमानो आसा तो 1857 ना किंवा 1970 ना. आतां लोक इतले वाडल्या, ट्रॅफिक इतली वाडल्या, गाडयो इतल्यो वाडल्या
आतां हे रस्त्यार सगळें कितें मांडपाचें आसा ते दीस गेले, आतां कांय फायदो ना आनी हेजोच परिणाम शिरगांवां दिसून येयला. फाल्यां हांगाय जावं शकता तशें. म्हाका कांयच कळना की ही मुन्सिपाल्टी हे अशे शॉपां कित्याक दिता ते. हांव म्हणटा दियात, पूण थोड्या भितर दियात. इतलीं शॉपां हांगासर आतां शॉप नासलें, अलॉट करूंक नासलें तांकां, तरी पूण थंय शॉपां आतां 2 शॉपां घालपाचो प्रयत्न चल्ला. परत त्या रस्त्याक एक शॉप घालपाचो प्रयत्न चल्ला. हेजेर मातशें म्युन्सिपाल्टीन जे कोण आसा आमचे कावन्सिलर तेंच्यांनी लक्ष दिवपाचें. हो जमानो आदल्या भाशेन ना. थँक्यू.